भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भवन आनी बिणीनो ह्या सकाळच्या वेळा ह्या जेजूच्या उतराचेर नियाळ करूंक आमी जमल्या. आज देवाचें उतर आमकां सांगता मोणयो प्रोवर्ब्स चॅप्टर 20 वर्स 27. मोणयोच्या बुकांत अध्याय 20 वळ 20 आनी 7 अशें म्हणटा. मनशाचो आत्मो सर्वेस्पराचो दिवो तो अंतस्करणाची तपासणी करता. मनशाचो आत्मो सर्वेस्पराचो दिवो तो अंतस्करणाची तपासणी करता. संपावलो म्हणटा वी आर द टेम्पल ऑफ द होली स्पिरीट. आमी पवित्र आत्म्याचें जिवंत मंदिर जावन आसा. मोगाच्या भवानी बिणीनो त्या देखून मनशाचो आत्मो जावन आसा सर्वेस्पराचो दिवो. कित्याक आमचो आत्मो देवा थावन आयला. त्या देखून आमी पळयता उत्पत्तीचे ग्रंथ अध्याय 1 वळ 20 आनी 7. उत्पत्तीचे ग्रंथ अध्याय 1 वळ 20 आनी 7. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 27. देवान मनशाक आपण्या सारक्यासो रचलो. देवाच्या सारक्यासो ताका रचलो. मुखाच्या भवानी देवाच्या सारक्यासो ताका रचलो. आनी तेंच उत्पत्तीचे ग्रंथ अध्याय 2 वळ 7 म्हणटा. तेदना सरस्परा देवान धरणीचे मातयेचे मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या हुडांनी जिवाचो स्वास पुंकलो. मोगाच्या भवानी देवाचो स्वास आमचे लागीं आसा. कित्याक उत्पत्तीच्या ग्रंथांत आमकां सांगता देवाचो स्वास ताणें आमकां फुंकलो आमच्या नाकान. मोगाच्या भवानी विनो त्या देखून आमी जावन आसा ताची. त्या देखून आमी पळयता जुआंवच्या वांजेलांत अध्याय 20 वळ 20 आनी 7. जुआंवच्या वांजेलांत अध्याय 20 वळ 20 आनी 7 जेजू अशें म्हणटा आपल्या शिसांक.
अशें म्हणून ताणें तांचेर जेजू म्हणटा जुआंवचो वांजेल अध्याय 20 वळ 20 आनी 1 अशें पळयता आमी. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून जेजून तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. जेजून ताचो स्वास शिसांचेर सोडलो. तशें म्हणार जशें बापान आमचेर ताचो स्वास दिलो तशेंच जेजूनी ताचो स्वास आमचेर दिला. आमी जावन आसा ताची भुरगीं, ताची परजा. त्या देखून मुखाच्या भावांनो, मनशाचो आत्मो सर्वेस्पराचो दिवो जावन आसा. त्या देखून तो अंतस्करणाची तपासणी करता. आमी कितें चिंताव कितें करता ताका सकड कळीत आसा. कित्याक म्हळ्यार ताचो आत्मो कशें एका कंप्युटराक कितें करता म्हणून ताच्या चिप एकदां तें चिप्पा ताचें तें घाल्ल्याक उडलें ताका सकड कळटा. तशेंच ह्या दिसांनी आमी रोबोट म्हणून पळयता ताका चिप घालतात धाकटें, तें सकड काम करता. तशेंच आमच्या जावं पुरो मोबायलाक खंयच्या इलेक्ट्रॉनीक थिंग्साक चिप म्हणून आसा. तशेंच आमचें चिप जावन आसा मुखाच्या भावनांनी देवाचो आत्मो, ताचो स्वास. त्या देखून आमी जें कितें करता ताका कळीत आसा. कित्याक ताचें चिप आमी जावन आसा. त्या देखून आमी पळयता किर्तनांत किर्तन 130 आनी 9 तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा. अशें किर्तनकार म्हणटा, हांव केन्ना बसतां केन्ना उडतां तें तूं जाणाय. हांव केन्ना बसतां केन्ना उडतां तें तूं जाणाय. पयसतावन म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. पळय मुखाच्या भावांनो, पयसतावनूच आमची चिन्नां कळीत आसात. कित्याक म्हळ्यार ताचें चिप्प आमचे थंय आसा, आमचे लागीं आसा. त्या देखून ताका सगळी कळीत आसा. त्या देखून आमी पळयता माथेवाच्या वांजेलांत अध्याय 9 माथेवाच्या वांजेलांत अध्याय 9 वळ 4 आमी पळोवंक गेल्यार चॅप्टर 9 मॅथ्यू वर्स 4 जेजू तांची चिन्नां जाणा जावन तांचे लागीं उणालो. पळया, जेजू तांची चिन्नां जाणा जावन तांच्या लागीं म्हणालो. पोरण्या सोल्ल्यांत देव किर्तनकार म्हणटा, पयसतावनूच म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसा देवा. आनी नव्या सोल्ल्यान जेजूच म्हणटा तांची चिन्नां ताका कळीत जाली. आनी तो त्या देखून तो म्हणटा, तुमच्या मनांत तुमी वांकडी चिन्नां आठोवन कित्याक आसात? पाड चिन्नां तुमच्या मतींत आठोवन कित्याक आसात? वय मुखाच्या भावान आनी भयणीनो, तर जें कितें हांव चिंतां, जें कितें तुमी चिंतात, जें कितें हांव करतां, जें कितें तुमी करतात, सकड देवा कळीत आसा. खंयचेंय लिपोवन दवरना, खंयचेंय लिपोवन दवरूंक जायना मुखाच्या भावान आनी भयणीनो. त्या देखून म्हज्या घोवाक, म्हज्या बायलेक, म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या आवय बापायक कळीत ना म्हूण आमी सांगूंक पुरो, पूण देवाक सकड कळीत आसा, सकड कळीत आसा. त्या देखून आमी पळयता देव मनशाचें भायलें रूप पळयना, बगार मनशाचें भितरलें रूप पळयता. त्या देखून आमी पळयलें मुन्याच्या बुकांत मुखाच्या भावांनी भयणीनो, तो अंतस्करणाची तपासणी करता, तो अंतस्करणाची तपासणी करता. त्या देखून सामुएलाचें पयलें पुस्तकांत, सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत अध्याय 16 वळ 7 मनीस पळयता तशें देव पळयना. कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता, पूण सर्वेस्परू काळीज पळयता. सर्वेस्परू अंतस्करण पळयता, सर्वेस्परू आमचें काळीज पळयता मोगाच्या भावांनी विनो. त्या देखून जें आमी कितें चिंता, जें आमी कितें करता तें सकड ताका कळीत आसा. त्या देखून आमी हेरांची जडती करची न्हय. त्या देखून जेजू म्हणटा माथेवाच्या वांजेलांत अध्याय 7 वळ 1 हेरांची जडती करिनाकात. कित्याक तुमी पळोवचें भायलें, ज्या मनशाच्या भितरलें कितें जावन आसा तुमकां कळीत ना, तुमकां कळीत ना. त्या देखून एक
एक बापूय 4 भुरग्यांक आपुणून आसलो ट्रेनार. ट्रेन आसतना भुरगीं भोवमान गालावटो करून मस्ती करून आसलीं. बापूय एका कोणशार बसून आसलो. कांय एक चिंतपार पडून आसलो. तेन्ना दुसरे पॅसेंजर त्या मनशाक सांगतात, तुज्या भुरग्यांक इल्लें वगत बसोंक सांगूंक जायना गे, कितलें भोव मारतात, कितलें आवाज करतात, आमी सकट सायलंट आसा. वय तेन्ना तो बापाय म्हणटा, वय म्हज्या भुरगीं भोव मारचें गालाडो करचो म्हाकाय खुशी ना. म्हाका तांकां सांगूंक जाय भोव मारनाकात, गालाडो करनात, ओगोत बसा म्हणून. पूण कशें सांगचें कशें सांगचें. थोड्याच वेळा पयलें तांच्या आवयक आमी मातयेक पावून आयल्या आनी आतां आमी पाटें घरा वचून आसा. थोड्याच वेळा पयलें तांच्या आवयक आमी मातयेक पावून आयल्या. आयकल्ले पॅसेंजर्सांक दूख भोगता. आवय नातलीं भुरगीं म्हणून तीं ओगोस जातात. मुगाच्या भावांनी मिळून ताणें भायलें पळयलें पूण भितरलें न्ही. त्या देखून जेन्ना आमी कोणा विशयान कितें सांगता आसतना चिंतून पळया. कित्याक म्हळ्यार आमी भायर कितें घडटा तें पळयता, भितर तें कितें आसा आमकां कळीत जायना. थोडे फावटी आमी म्हणचे आसा, ओ ताचें व्हडलें घर आसा, ताचो व्हडलो बंगलो आसा, ताचे कडेन मस्त पयशे आसात, आमी सांगूंक पुरो. पूण त्या मनशा लागीं वचून पळयल्यार, त्या मनशा लागीं बसून उलयल्यार ते कळटा ताचे कडेन कितें आसा आनी कितें ना म्हणून. त्या देखून मुगाच्या भवानी बिनो त्या देखून आज परत्यान परत देवाचें उतर आमकां सांगता, मनशाचो आत्मो सर्वेस्पराचें दिवें, सर्वेस्पराचो दिवो जावन आसा. त्या देखून आमकां देवेस्वरान रचलां, ताचो स्वास आमचे थंय आसा. आमी ताच्या सारक्याचें आनी स्वरुपाचें. पूण तो आमची अंतस्करणाची तपासणी करता. आमी हेरांच्या अंतस्करणाची तपासणी करची नाका. कित्याक आमचो देव आमची तपासणी करता आनी आमी ताच्या मुखार रावंक आसा एक दीस. त्या देखून आयज सकाळीच्या फुडें आमचो दीस आचरण करच्या वेळार आमी हेरांत मेळटा आसतना आमच्या मतींत या आमच्या उतरांत न्याय नीत करचें नाका. बगार बरें उलया तांच्या विशयांत आनी आयकुया. मुगाच्या न्हू आतां आमी गायन बाजन करून देवाची स्तुती करया आनी 5 देवाचे बसवणे उसारण सांगया. रक्षक जेजू तुका आपयतासा, तुका आपयतासा. कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची ईसा रक्षक जेजू तुका आपयतासा, तुका आपयतासा. पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या परवस सांडून रडून बसच्या.
येसू तुका आपयतसा तुका आपयतसा. Sirach chapter 34 verse 17. तो आत्मो उत्साहान भरता, दोळे पळसळशे करता, तो भलायकी जीवित आणि आशीर्वाद दिता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सर्वेस्पोर बरो, ससनाक तकता ताचो मोग, संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 3 verse 4. हांव व्हडल्यान सर्वेस्पराक उलो मारता, आपल्या पवित्र पर्वतांत तो म्हाका जाप दिता. जेजू क्रिस्त थंय मुगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, भुरग्यांनो, युवा जाणांनो, मलगड्यांनो, आज आमकां देवाचें उतर आमकां सांगता इतलें बरें करन की मनशाचो आत्मो सर्वेस्पराचो दिवो. त्या देखून तो आत्मो तो खंडीत जावं दी देवान दिल्लो आमकां बऱ्या तरान आमी सांबाळया, बऱ्या तरान आमी सांबाळया. कित्याक तो परत्यान त्या देवा लागीं वचोंक आसा. तो ती कूड आमची, त्या कुडी भितर गेल्लो आत्मो मोगाच्या भावान आनी विनो आमी पवित्र दवरया. कित्याक देव जावन आसा पवित्र आनी आमी त्या पवित्र देवा लागीं वचोंक आसा एक दीस. त्या देखून आमी जावन आसा पवित्र मंदीर जावन आसा त्या पवित्र आत्म्याचें, पवित्र मंदीर जावन आसा पवित्र आत्म्याचें. त्या पवित्र मंदिरांत देवाचो स्वास आसा. त्या देखून आमची कूड आमी सदांच पवित्र दवरया. जावं पुरो आमच्या चिन्नान, करण्यान, आमच्या सर कामान. तितलें मात्र न्ही, आमी हेरांची जडती करची नाका. कित्याक आमी हेरांचे अंतस्करण समजूंक शकचे ना. त्या देखून ह्या सकाळच्या वेळा आमी मागया आमच्या बसत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आयच्या दिसा आमी हेरांचें बरेंपण पळोवया आनी आमची कूड आमी नितळ दवरया, आमची कूड आमी नितळ दवरया. त्या देखून तस्सो देव, जिवंत देव आमकां खंडीत जावन आमच्या लागीं आज उलोवन सांगता, तुज्या लागीं हांव आसा, हांव खंडीत जावन तुजो देव. कित्याक म्हजो आत्मो तुजे लागीं आसा आनी तुजी आत्मो नितळ दवरूं. आतां आमी मोगाच्या भावान आनी भयणो 4 टेस्टिमनी आयकुया आनी आमचो भावार्थ घट करया ह्या सकाळच्या वेळा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव ट्रिजा वसयतान उलयतां. म्हाका दुनी पांयच्यो गंती मस्त दूख आसलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें देवाचे वर्ड्स म्हाका दिले, ते सदां हांव रीड करतालें आनी ताजे दिसाचे तिनूय मागणी हांव आयकतालें. मागीर हांवें 7 नायटी विजील हांवें केलें बँड्रा वचून. ताज्या उपरांत म्हजे दोनूय पांयाच्यो गांठी खंय माळ्या जालो म्हणून ना, आतां म्हाका बरें चलोवंकय जाता, पुराय काम करूंक जाता. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देवा अर्गान तुका, तुवें म्हाका बरें केल्ल्याक. हांव कोडयालतान उलयतां. साक्स दिवंक वेळ केल्ल्याक जेजू कडेन बक्षणे मागता आसा. म्हाका बाड्याचें रूम मेळनासलें, मस्त मोल चडाचें मेळटालें. हांव करचे कामाक म्हजे सांबाळाक तितलें मोल बांदूंक जायनासलें. ताका पासून हांव मस्त उण्याचें सोदतालें, खंयी मेळनासलें. प्रकाश प्रधानान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें, तें वाचतालीं, सदांय वाचतालीं. तशें म्हाका आतां उण्याचें एक बाडें रूम मेळ्ळां. खंयचेंय रगलें नासतना कामाक वचून येवन खंयचेंय रगलें नासतनाचें एक मेळ्ळां. मस्त जेजूक अर्गां मागता आनी प्रकाश ब्रदराच्या टिमाक आनी प्रकाश ब्रदरांक जेजूचें मस्त बेसांव मेळोवन दी म्हणून मागता आसा. थँक्यू जेजस, थँक्यू जेजस. हांव डायना बॉम्बेतून उलयतां. 2 वर्सां जावन हांव यूट्यूब प्रेयर आयकून आसा. सबार फावटी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडिल्लें, ते बायबल वर्स हांवें रिपीट केल्ले आनी सबार म्हाका उपकार भाव केल्यार. ह्या फावटी हांवें म्हज्या पुताक बरें काम मेळच्या खातीर हांवें पेटिशन धाडिल्लें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका बायबल वर्स धाडले आनी हांवें तें रिपीट केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हज्या पुताक बरें काम फावो केलां.
धन्या देवाक अर्गां दिता ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक बरी भलायकी हांव मागता. This is Dinah Montero from Sahar, Andheri East. I would like to give my testimony regarding my PF. It was under process. I had filled my form and I came to know from my auntie and my friend about Brother Prakash. So they told me put a request. I put a request and I have joined the prayer. And within a week time, I filled up my form and I get a message that the amount is credited after repeating the Bible verse. So it was a miracle, and in between I was getting the fraud call to give the various details. I went on repeating the Bible verse given to me, and to my surprise, within a week the amount was credited without any disturbance. So thanks and praise to God and Brother Prakash team, a very big thank you. And second testimony about my daughter who's in UK, who was trying for a job. I put a petition. After a week, after repeating, I get a message from my daughter. She got and passed the interview of bank job. All thanks and glory to you all.